भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमेच्या बडान मरे बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरी गर्भे जाली. नमान मरे गुरपेंबरले सम तुझे सांगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फोडचे शे जेसो भाग्यवान ते मरे देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुमेची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मजे ते जाऊ. नमान मरे गुरपेंबरले सम तुझे सांगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फोडचे शे जेसो भाग्यवान ते मरे देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देव सबूत मनीसलो आणि ते मध्येशी येलो. नमान मरे गुरपेंबरले सम तुझे सांगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फोडचे शे जेसो भाग्यवान ते मरे देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माया बसत विनंती कर प्रिसाच्या बसने कामी पदच्या खातीर माग्या येसू म्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जनसल्या त्याच्या कष्ट आणि गुस्सावरवी जीवनपणाच्या नादा कमी फवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कने होत म्हणून मागता त्या ख्रिस्ताच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बापा गणपता गण पवित्र आत्म्या महिमा बापा गणपता गण पवित्र आत्म्या महिमा बापा गणपता गण पवित्र आत्म्या देवा गेल्या बड्या म्हणजे रखण्या सर्गी देन माका दिलाय तुझे तब्येत म्हणजे मोतूच वाढाय माका राग सांभाळ सलय आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊन तुझ्या राज आमकां येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो त्रास आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताणें पडों दिनाका पण वायटांतले आमकां मान बरी कृपा मरले सर्वेस पर तुझे दयान शास्त्र आमच्या तू सदैव आणि सदैव फादुश जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या. Psalm chapter 41 verse 2. आज या सकाळच्या वेळा देवाची उतर आमकां म्हणटा आमी हांतुळणार आसतना आमी त्या सुम्याक अर्घा दिवया. कित्याक ताचे उतर आमकां म्हणटा सर्वेस्पोर ताका राखता. या सकाळच्या वेळार या सुवाते कितली बाबडी तुम्ही सकाळच्या फांत्या फरार उठोवन ताचे उतर आयकूंक चिरूंक आमी सांगता मेळ्ळ्या. ताचे उतार म्हणटा सर्वेस्पोर ताका राखता आनी सांबाळटा. आज सर्वेस्पोर म्हाका आनी तुका राखता आनी सांबाळटा. सकाळच्या वेळार सगळो दीस तो म्हज्या आनी तुज्या सांगाता आसा. तसल्या सुम्या मुखार आज आमी सकाळच्या वेळार हजर आसा. परत ताचे उतार म्हणटा संवसारांत ताका सुख संतोष दिता दुस्मनाच्या पासाक सांपडोंक ताका दिनाका. आज तसो सोमी दुस्मनाच्या पासांत म्हाका आनी तुका सांपडोंक दिवचो ना. वळी 3 वर्स 3 तो पिडेन पडोवन हांतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता. आज तूं पिडेन पडोवन हांतुळणार आसतना तुका सर्वेस्पोर आदार दिता. आज ताची आमी बात येवया. रात आनी दीस आदार दिवच्या सोम्या लागीं आमची जिवीत आमी समर्पित करया. ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. त्या पिडेंतले काडून तूं सोम्या नव्यान भलायकी म्हाका आनी जण एकल्याक दिवन आसाय. एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. हे सकाळच्या वेळार काळजांत तावन त्या जेजूक आमी आराधन करया. बापा आमी तुका आराधन करता. जेजू आमी तुका वाकणटा. पवित्र आत्म्या आमी तुका दिन वाचता. कित्याक तूंच आमचो आसरो बरोसो जीव दाता आमकां राखतलो सांबाळटलो धनी जावन आसाय म्हणून त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. वाकणी आनी दिन वाचया. तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता. तुजें नांव वाकणटा तुजो मोगली आटा तुका हरसीता ये धन्या. तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता. तुजें नांव वाकणटा तुजो मोगली आटा तुका हरसीता ये धन्या. तुका नांव वाडटा सोम्या त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. त्या सोम्याक आमी स्तुती करया. त्या सोम्याक आमी
तो आमचो आसरो तो आमचो भरवसो तो आमचो जीवदातार जावन आसा विविध रचनामधलो मनशाक सकाळी वेळ आमच्या कानार ताचे उतार पडोवंदी आमच्या जिवेंत ताचे उतार भायर येवंदी आमकां सकत मेळोवंदी बळ मेळोवंदी गठाय मेळोवंदी तुझे नावा करता तुझो मोगणी आळता तुका हरसीता धन्या तुका नावाडता सोम्या वळवी तुझी गाथा. म्हज्या मोगाचें न्हय सकाळच्या वेळार जाण एकले सांगाता म्हणून साम चॅप्टर 148 वर्स 1 to 14 आमी सांगाता मेळून एकाच ताळ्यान आमी उत्सार या व्हडा ताळ्यान कित्याक देवाची उतार हर एक सकाळी आमच्या जिबेन तान आमी उचारूंक जाय आमी काळजान सत मानूंक जाय सांगाता म्हणया हालेलुया सरकार तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा ओ सर्गी ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दूतांक ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दळबरांक ताची स्तुती करा सूर्य आनी चंद्रमा ताची स्तुती करा परजळीत नखेत्रांनो ताची स्तुती करा ओ सायंतल्या उत्सर्गा ताची स्तुती कर मळबावल्या उदका ताची स्तुती कर सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करूं कित्याक ताणें आदेश दिलो आनी तांची सृष्टी जाली ताणें तांकां ससनाच्या ससना स्थापीत केल्यात तांकां दिली आज्ञा ती केदीच मोडिनात पृथ्वेर तांव सर्वेस्पराची स्तुती करा दर्याच्या रासानो आनी गुंड्यानो उज्या आनी कयानो हिमा आनी दुरा ताचे उतार पातळ्या वादळाच्या वाऱ्या पर्वतानो आनी सगळ्या दोंगरानो फळांच्या रुखानो आनी सगळ्या देवदारानो रानांतल्या सवसानो आनी सगळ्या गोरवानो जीवदाळ्यांनो आनी पाकळ्या सुकण्यांनो पृथ्वीच्या रायांनो आनी सगळ्या राष्ट्रांनो फुडाऱ्यांनो आनी पृथ्वीच्या मुजुलदारांनो युवकांनो आनी युवत्यांनो जाणट्यांनो आनी भुरग्यांनो ते सगळे सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करू कित्याक ताचें नाव एकच वर्ते ताची महिमा सर्गा आनी संवसाराचेर परजळटा आपल्या परजेक तो बोळ दिता वागणी सगळ्या ताच्या भक्तांक इस्रायेलाच्या भुरग्यांक ताका लागीं आसल्या परजे ताका लागीं आसल्या परजेक जवळ एकल्यांनी त्या सुमेची स्तुती करया आपुरबायची 3 टेस्टिमनी आसा आयकव्या आनी ते जेजूक अर्घ दिवया. हांव थॉमस प्रेरा मुंबय हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आस येता. म्हजो पूत कॅनडांत हॉटेल इंडस्ट्रींत काम करून आसा. गेल्या त्या मे जुनाच्या लॉकडावना वरवीं ताका सारकें काम नाशिल्लें आनी तो दुसऱ्या कामा खातीर ट्राय करून आशिल्लो. तशें आसता ताणें 3 कडेन इंटरव्यू दिल्ली. तो तिनी कडेन सिलेक्ट जालो पूण तिसऱ्या हॉटेलांत ताका तिसरें हॉटेल ताका मस्त पसंद आयलें आनी तांणी ताका 2 दिसांनी रिप्लाय दिता म्हणून सांगलें काय. 4 दीस म्हणसर तांची कांय खबर ना जाली आनी तो मस्त टेन्शनार आशिल्लो. आमी जेरिको मागणें करनासतना ब्रदर प्रकाशान सांगलें की कोणी कामा खातीर ट्राय करून आसा जाल्यार तुमी तुमची प्रेयर रिक्वेस्ट घाला म्हणून. तशें आमी पुता खातीर आमी प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें आनी हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान मागोवंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी 3 दिसांनीच ताका त्या हॉटेलाचें अपॉयंटमेंट लेटर आयलें आनी आतां तो त्या हॉटेलांत रेगुलर काम करून आसा आनी ताचें काम एकदम बरें आसा. देखून त्या कामा वरवीं तो मस्त खूश आसा. त्या देखून हांव आनी म्हजें कुटुंब त्या धन्या देवाक ताणें केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिता. ताणें केल्ल्या सर बऱ्या कामा खातीर आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक तशेंच ताच्या कुटुंबाक सर्वेस्पर देव बरी भलायकी लांब आंवको आनी ताच्या मिसावांत ताका भरपूर जैत मेळूं दी म्हणून सदांच मागता. I am Nisha from Kuwait. Here I am to give the testimony of my friend. She was admitted in the hospital due to corona and her case was very critical. Her lungs were infected and the doctors had given up. She wanted a life-saving injection which was out of stock in Kuwait. At that time, I had immediately sent a message to Brother Prakash and he gave me word of God.
My husband, through his sources, he called many doctors, and finally next morning we got a WhatsApp from one of a doctor whom we had called, and he assured that the injection was arranged and will be given to a patient, and this injection was bought from a patient who was already discharged, a local Kuwaiti. It was a life saving for one's wife and a mother of 6-year-old child. Currently she has been discharged and she is in the support of oxygen, but her condition is stable. I thank Brother Prakash and his team for their prayer, and may God bless them and their family and let them prevail the word of God to everyone. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. लेनेट वेगस बंटवाळ तालुक फजीर तावन उलयतां. हांव म्हज्या भावाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो भाव सुमार 3-4 वर्सां जावन किडनी फेल्यूर जावन डायलिसीस करन आसा. थोड्या हप्त्या पयलें 1-2 हप्त्या पयलें ताका मस्त विकनेस जावन ताका दमोन आनी पुरासूर जालें. त्या दळा आमी हॉस्पिटलांत ताका फांत्या पारार एडमीट केलें. एडमीट करून जावन ताची BP 220 आशिल्ली. कितेंय केल्यार नॉर्मलाक येनातली. तो मस्त हॉस्पिटलांत वळवळून आशिल्लो. ते तकली पडापड BP ते म्हणटना आमच्यान ताचे कश्ट पळोवंक जावनात. ताका हरे फावटी तशेंच जातालें जाल्यार ह्या फावटी ताका उदक भरोवन ताका हार्टाक उदक वचून मस्त प्रॉब्लम जालें. त्या दळा हांवें ब्रदर प्रकाश हांकां मेसेज केली आनी मागोवंक सांगलें हांवें. तांणी म्हाका किर्तन 2 आवाजवर म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्या म्हजें बळ विरून गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा कित्या म्हजीं हाडां शिरशिरतात. हें उतार म्हाका दिलें. आमी भावार्थान हें उतार सदांय रिपीट करनासल्या आनी 3 वरार जावनच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन आशिल्ल्या. 2 दीस जाताना ताची BP नॉर्मलाक कंप्लीट नॉर्मलाक आयली आनी तो मस्त सुदारण आयिल्ल्यान ताच्या भलायकेंत आनी तो आतां डिस्चार्ज जावन घरा आयला. हे म्हजे उरते एक उपकार केल्ल्या म्हज्या सर्वेस्परा देवाक हांव काळजांत हांव ताका वाखाणटां, महिमा दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आनी ब्रदर प्रकाश हांणी आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर तांकां आनी तांच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वाद घालून दी आनी एक जण ह्या एका भावार्थान वाडून दी म्हणून हांव तांकां सदांच म्हज्या मागण्या वेळार हांव बरें मागतां. देव बरें करूं. म्हज्या मोगाचेनू आज जालत्या जिवितांत मोठ्या देवाच्या उतराचो आज नियाळ करया. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 34 to 40. जेजून सादुसवांचें तोंड दापयलें म्हण आयकून फारिचेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांच्या मदले एकल्यान जेजूक पारखुच्या इराद्यान अशें सवाल केले. मेस्त्री, नियम शास्त्राचो अति व्हडतो उपदेश खंयचो? परतून म्हणटा वर्स 37. जेजून तांकां जाप दिली. जेजू आपुरबायेन तांकां जाप दिली. पळया, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पर तुज्या देवाचो मोग करचो. म्हणून आमी सकाळच्या वेळार सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आणि सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. कोणाचो? सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. कोणाचो? सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. बापर बायन जेजू म्हळ्यार सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. उरताना हर एक वेळा कामाच्या वेळार, हर एका वेळार आज आमचे काळीज कोणाच्या मोगान आसा ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. म्हणजे मोगाचे न्हू, सकाळीच्या वेळार आमकां आयच्या दिसाक तो जेजू म्हणटा की जेजू सगळ्यांक म्हणलें उतार. सगळ्या तुज्या काळजान
आज त्या देवाचं तुवें मोग करूंक जाय. सगळ्या तुज्या मोनान तुजें मोन त्या सुम्या लागीं आसूंक जाय. सगळ्या तुज्या सक्तेन त्या सुम्याचो तुवें मोग करूंक जाय. मागीर परतून जेजू म्हणटा अपूर्व्यान म्हणटा की पळया होसू आनी वर्तो आनी प्रथम उपादेश परतून म्हणटा की आनी दुसरे ताचे सारके तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. आता पळया सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या सक्तेन सगळ्या तुज्या आत्म्यान त्या सक्तेन त्या सरस्वतीचो तूं मोग कर. आनी जशें देवाचो तूं मोग करताय तशेंच तुज्या पेल्याचो तूं मोग कर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. जशें तुज्या देवाचो तूं मोग करताय तशेंच तुज्या पेल्याचो तूं मोग कर. देवाचो आमी कितलोय मोग करियेत करता म्हण सांगयेत. आमी कितले मागणे करियेत कितले आराधना आयकवेत कितल्याय फावटी देवाची स्तुती करियेत कितले मागण्यान बसयेत बायबल कोण वाचयेत वरान वरान बसयेत. आमच्या पेल्याचो मोग करूंक मात्र आमकां बारीक कश्ट पडटा. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ते कंप्लीटली डिफरंट जावन आसा आमच्या कायद्याक आनी कानूनाक. थोड्या फावटी आमी त्या खातीर जेजू म्हणटा पळया आपू ह्या दिसांनी तीच घडीत हांव परतून सांगता आसा. जेजू म्हणटा जेन्ना तुज्या वेदीर जेन्ना तूं वेदीर काणीक हाड येवच्या पयले तुज्या मोतीन कोणाचे विशय राग आसा तुका कोणाचो मोग करूंक जायना. तुज्या कुटुंबादार असो तुज्या शेजार असो तुज्या घोवाचो बायलेचो मोग करूंक जायना. तुजी काणीक थंयच दवर वस आनी तांचे लागीं राजी जा. म्हाका काणीक न्हय कित्याक हांव दया दाखयतलो. दयाळ देव आज म्हाका बलिदाना न्हय म्हाका जाय दया. म्हाका जाय दया. जशें हांवें केलां तशें तूं कर. आज जेजूचे उतर क्लियरली म्हणटा की जशें तुवें मोग केलें म्हजो तशेंच तुज्या पेल्याचो मोग कर. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या पेल्याचो मोग आमच्या काळजांत बसूंक रिगोवंक बारीक कश्ट पडटा. कित्याक की हांव फाटल्या जायत्या 2 म्हयन्यांनी डे एंड नायट म्हणल्यार बरें आयकोन आसा. फॅमिली प्रॉब्लेम जाता हर एक आमच्या मागण्या मागचे जेजू आज हर एक कुटुंबा एक कर जेजू. कितल्या वेळ देवसरां अशें आज उसो घालून दवरला की आमच्याच बायलेचो घोवाचो मोग करूंक जाय. देवसरां अशें वण तुबान दवरला की घोवाचेर बायलेक मिसअंडरस्टँडींग बायलेचेर घोवाक मिसअंडरस्टँडींग. म्हजो म्हज्या मोच्यान थंयच धन सांपणा लाव देवसरां थंयच आमकां रेवडयला. आज जेजू कितल्या आपूर बायन म्हणटा म्हज्या मोगाचेर सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या सक्तेन सगळ्या तुज्या चिंतान मोतीन कुडीच्या विश्वान तुज्या देवाचो मोग कर. हे सोंपे हे आमी करियेत. कितल्या फुडें म्हणटा ब्रदर आमी 4 घंटे मागणे करता मागीर लास्ट आखरे कितें सांगचे आमच्या घरांत खेस्तामा माग ब्रदर म्हज्या घोवा खातीर ते दान साबून थोडी जाणां म्हणचे आसात. माग ब्रदर म्हज्या घोवा खातीर माग ब्रदर म्हज्या बायले खातीर खंय म्हज्या मोगाचे न्हू. जेजू म्हणटा जशें तुमी म्हजो मोग केलो तशेंच तुज्या पेल्याचो मोग कर. तुज्या पेल्याचो कोण तो पेलो तुजोच घोव तुजेच बायल तुजीच भुरगीं तुजेच शेजारा तुजीच कुटुंबादारा. आज पळयनातल्या देवाचो मोग करता म्हणटा हांव आज त्या सुम्यान सांगलें उतार आमच्या काळजान जिरोवन घेवंक म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां कश्ट मारता. आमी त्या जेजूचे नदर घालया. सुम्या तुवें सांगलाय सगळ्याक म्हज्या काळजान सगळ्या सक्तेन सगळ्या म्हज्या जिवितान हांवें तुजो मोग करीची. जेजू तशेंच तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हणलें. जेजू आज हांव ट्राय करता जेजू म्हाका कुमोग कर. न्हय गे आमी कोणी शांत न्हय आमी सगळे अस्कर. आमी हर एक सकाळी त्या जेजूचो आदार मागून घेवंक जाय. पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेवंक जाय. पवित्र आत्म्या आज म्हज्या भावा लागीं म्हाका उलोवंक जाय. प्लीज म्हाका हेल्प कर. पवित्र आत्म्या म्हज्या बायल कितेंय म्हणून दी फुरफुरू दी कितेंय म्हणून दी आज म्हाका उलोवंक जाय. त्या लागीं आज बऱ्या रितीन रावंक जाय म्हज्या लागीं ताचे लागीं म्हाका पवित्र म्हाका हेल्प कर. घोव सम्य पवित्र आत्म्या आज म्हाका हेल्प कर. म्हज्या घोवाक आज समजून घेवंक जाय हांवें जावं बरो तो पियेला अस्कत जाला. आज पवित्र म्हाका हेल्प कर तूं ताचे तर मागूंक आनी ताका स्विकार करूं. पळया म्हज्या मोगाचेर
आमकां ह्या संवसार लांब पळयना. आमी चिंता 100, 200, 300 वर्सां वना. ह्या टायमार कोणाचेच गॅरंटी ना. ह्या सकाळच्या वेळार एव्हरी मॉर्निंग आमी सोम्या लागीं मागया. आमी चुकल्या, आमी निसारल्या, आमी पडल्या, आमी अस्कस जाल्या जाल्यार तो जेजू आमकां आदार दिता. हर सकाळी मागया, सोम्या म्हाका आदार दी. आयच्या दिसा हर सकाळी आयच्या दिसा हांव म्हज्या घोवा सांगता, म्हज्या बायले सांगता, म्हज्या भुरग्यां सांगता, म्हज्या आवय सांगता, म्हज्या बापाय सांगता, म्हज्या मांवा सांगता, म्हज्या माय सांगता, म्हज्या शेजारा सांगता, म्हज्या इश्टा सांगता, खऱ्या रितीन मोग करूं. आनी तशेंच तुज्या लागीं एक जावन रावूं. म्हाका कृपा बळ सकत लाभ एव्हरी मॉर्निंग. ने आज एक दीस न्ही, हर एक दिसा पळया म्हज्या मोगाचेर तो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता, बळ दिता, घाटाय दिता. जेन्ना आमी पेलांचो मोग करता, जेन्ना पेलांच्या सेवेक आमी लागता, हेरां कडेन आमी एक जावन आसता, तेन्ना देंवसराक ते रावूंक चान्स आसना. पळया म्हज्या मोगाचेर तुज्या आमच्या मदीं एक आमी निर्धार करूंक जाय. हे कश्ट ह्या संवसारांत आमच्या जिवितान आसा. ना गांवांतल्यान येता, बायलेंतल्यान येता, भुरग्यांतल्यान येता, ह्या कुटुंबाच्या कोणाच्या सांदांतल्यान येता, जाल्यार जेजू म्हज्या आनी तुज्या पक्षान आसा. एव्हरी डे, हर एक दीस बोगसूंची सकत तो जेजू आमकां दिता. न्हय की एक पटी बोगसून आनी तशेंच सोडचें न्ही. एव्हरी डे आमी बोगसनाच्या स्पिरितान अनुभव करूंक जाय. एव्हरी डे आमी मागूं जाय पवित्र आत्म्या आयचे दिसा कोणीय म्हाका दुखोवनी, म्हाका बोगसून करपा लाय आनी तांचे लागीं बऱ्या रितीन उलोवंक म्हाका आज समजोवणी दी. फाल्यां परतून म्हणा सोम्या आज म्हाका करपा लाय. आज कोणीय म्हाका दुखयता जाल्यार तांकां स्विकार करून तांचे लागीं माया मोगान रावंक म्हाका करपा लाय. सांजेर नायट व्हिडिओच्या पयले सोम्या हांव तुका अर्घ दिता, कित्याक आयचो दीस तुवें बऱ्या रितीन म्हाका सांबाळलें आनी बोगसाण्याची कृपा तुवें लाभयलें. त्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता. हर एक दीस सकाळी आनी राती त्या सोम्या आराधना करया. अर्घ दिवन आमचो दीस आनी रात आमी घेवन या, कित्याक तोच आमच्या सांगाता आसता. आमचो हात आमच्या काळजार दवरया, आमचे दोळे एक घडी भर आमी धांपया. आमकां कोणाचेरय आज द्वेश आसा, राग आसा, उण्यापण भोगता, आमकां अस्कत काय भोगता, भोगसूंकूच जायना म्हणली गडीत आमच्या जिवितान आसा. त्या खातीर निमाण्या दिसाचो आमी उडास करया. तो जेजू आमच्या सांगाता हजर आसा, तसो जेजू आमच्या आदाराक आसा. आज मागव्या सोम्या म्हजी काकूत कर. सोम्या हांव तुका दिन वाचता. आयच्या दिसा तुवें म्हाका जाग येयल्ल्या खातीर हांव तुका स्तुती करता, हांव तुका होगोळस दिता, हांव तुका वंदिता आनी आराधन करता. म्हाका जिवीत तुवें दिलें, म्हाका तुवें जिवीत दिलाय सोम्या. कुटां फावो केलें, क्रिस्ती कुटुंबाक म्हाका जन्म दिवन वागयलें, जीवन पावन केलें. म्हजें जीवन तुवें पावन केलाय सोम्या. तुका हांव नावाडटा सोम्या. हर एक दीस तुजो सगळो म्हाका अनुभव करूंक जाय. हर एक दीस ती कृपा म्हाका अनुभव करूंक जाय सोम्या. म्हज्या सगळ्या भावांक, इश्टांक, घोवाक, बायलेक, कुटुंबाच्या सगळ्या भोगसनाची कृपा आज म्हजेतन वळोन दी सोम्या. आराधन तुका सोम्या. तुका स्वागत सोम्या. तुका दिन वाचता सोम्या. आयचो दीस माया मोगाच्या स्पिरितान भरलो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं हांव परत मागता जेजू. तुका नावाडटा सोम्या, उडवी तुजी गाथा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू जाणेकल्या आशिर्वादाचो दीस आमकां जाणेकल्या फावो जावं दी. हर एका दिसा उठल्या तक्षणे मागा सोम्या हांव तुजो मोग करता. बापा हांव तुजो मोग करता. पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. आयच्या दिसा तुज्या कृपेन म्हाका बोर बोगसनाचे सकत म्हाका लाभ एव्हरी मॉर्निंग म्हाका. तशेंच नायट आमचो व्हिडिओ आसा 3 मिनटाचो. पवित्र सक्रामच्या आराधन अर्ध्या मिनटाचें आसा. भाग्य जाता तितल्या लोकांक तो व्हिडिओ फॉरवर्ड करा. भाग्य ह्या खाली 3 मिनटाच्या मागण्या भाग्य. आनी सोम्या सांगता आमची रात खर्च करया आमी. ताची दैवीक सत्तेचो अनुभव आमी करया. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमचे देनपराचें लिंक जायत्या लोकांक धाडा, कित्याक
शुभ वार्ता एकामेकाक तुम्ही दिया. आमेन.